Sorvesporaco porvon, sorvdongrar poros vordo, sorvesporaci mondi, soglia poros un svorde, devacha dongrar zoruya, taja mondi ranzomuya, devacha dongrar zoruya, taja mondi ranzomuya. बापाचे आणि पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्ये जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक तुमचे सोबे आसूं आणि आम्ही चुकल्या मानून घेऊन बरोबर म्हणूया. प्रार्थना. देवाची महिमा गाऊन आम्ही महिमा देवाक उंच स्वर्गी हे स्तुती गायन करूया. महिमा देवाक उंच स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टांक संसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापा, आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाचता, तुझ्या तोर वैभवा पासत आम्ही तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाची शेळी, तूं संसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे ऐकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. ह्या आयचे आमी मीस भेटयता. अंजलिका वाज हिच्या आत्म्या पासत 2 वर्सां भरतात हे संवसारी पयण सोंपयल्या उपरांत. तेच भाशेन तुमची मागणी देवाक उबारात. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, प्रमाणीक आनी साद्या काळजांनी तूं रावताय म्हूण तुवें आमकां भास दिल्याय. तुका फावो तसलें बिराड आमी जावच्याक तुजे कुशे प्रमाणे जिवंक आमकां आदार दी. की आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. लेवी शास्त्राच्या पुस्तकावेलें वाचप. मोइजेसाक आनी एरोनाक सर्वेस्परान अशें सांगलें, एका मनशे खातीर सूज ओ गावो ओ एक कोत आसत आनी तें कोडाची पिळा दिसत जाल्यार ताका एरोण याज्ञिकाशी ओ ताच्या खंयच्याय पुता याज्ञिकाशी हाडचो. कोडाची पिळा जाल्यार पिसकें आंगाक घालचें आनी ताच्या माथ्याचे केस उकटे सोडचे आनी ताणें आपलो वयलो वोंट धांपून बोब मारची. मेळो ताका पिळा आसोसोर तो मेळो उरतलो. देखून
तो मोल्या भायर एकलोच आपलें बिराड करतलो. देवाचें उतोरें. देवाचे ओडकार. आमचो जबाब जातलो. तुज्या गोपान हांव लिपून रावतां. आकाताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. सगलीं म्हणोया. तुज्या गोपान हांव लिपून रावतां. आकाताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. गुन्यांवाचें बोगसणें जोर मेळ्ळें, पातकांचें कोत जोर धुवन काडलें, मनीस कितलो बागी. सर्वेस्परा मुखार जोर कोणाक गुन्यांव ना, कोणाच्या मनान जोर आडकां नाडकां नात, तो मनीस कितलो बागी. जबाब. तुज्या गोपान हांव लिपून रावतां. आकाताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. पूण हांवें तुजे मुखार म्हजो गुन्यांव ओळखून घेतलो. म्हजें पातक हांवें लिपोवन दवरलें ना. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव ओळखून घेतलो आनी तुवें म्हज्या पातकाक म्हजें पातक बक्षिलें. जबाब. तुज्या गोपान हांव लिपून रावतां. आकाताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. सर्वेस्परा सोवे संतोश भोगात. बऱ्या मनशांनो आनंदान मुरगोटात. प्रमाणीक काळजांच्या सगल्या मनशांनो येयात. संतोशाचे उल्हास सोडात. जबाब. तुज्या गोपान हांव लिपून रावतां. आकाताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. मागीवन पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिटीवेले वाचप. भावा भयणीनो, तुमी जेवतात वो पियातात वो कितेंय करतात जाल्यार तें सगलें देवाक मोहिमा दिवचे खातीर करात. जुदेवांक वो ग्रीकांक वो देवाचे पवित्र सोबेक खोटी देख दिवं नाकात. हांव करता तशेंच तुमी करात. म्हज्याच फायद्याचें कांय चिंतिनासतना पूण सगल्यांचो फायदो पळोवन सोमेस्तांचें तारण जावचे खातीर सगल्या म्हज्या कोरन्यांनी हांव सगल्यांक पावूंक वावुरतां. हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता तसोच तुमी म्हजो पाटलाव करात. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडकार. उद्गार उबी रावया. Solvesporak, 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 soj, soj. Solvesporak, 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 soj, soj. एक वोट प्रवादी आमचे मदें उपजलो आनी देव आपले पोरजेक मेळूंक आयलो. Solvesporak, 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 soj, soj. Solvesporak, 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 soj, soj. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. एक कोडकार जेजू सरशी उपकार मागूंक आयलो आनी दिमी घालून ताणें म्हणलें, तुका खोशी आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. ताचे चुरचुरे धरून जेजून आपलो हात विस्तारलो आनी ताका हात लावून म्हणलें, होय, म्हाका खोशी आसा, तूं नितळ जा. आनी अशें म्हणना फुडें ताचें कोड नाच जालें आनी तो नितळ जालो. जेजून ताका बेगींच धाडलो आनी खोरायन म्हणलें, पळय, कोणाकूच हें सांगू नाका, पूण वच आनी तुजे यादनीकांक दाखय आनी तूं नितळ जालें म्हूण तांकां गोवायकेची कुणां दिवचे खातीर मोइजेसान फॉर्मायलोलें दान भेटय. तो गेलो. ही खबर अशे भाशेन परगटूंक आनी सगल्यांक सांगूंक लागलो
की जेजूच्यान उक्ती खंयच्याच नगरांत वचूंक जायना जालें आनी भायर एक सुऱ्या सुवातांचेर ताका रावचें पडलें. तरी आसतना सगळे कडेचो लोक ताचेशी येतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणणी तुका क्रिस्तांव. मोगाळ भाव भयणीनो, जायते रिती आमच्या समाजांत आसात आनी त्यो रिती थोड्यो एका काळार उत्पन्न जाल्यात. जायते फावटी तो वेळ काळ बोलांदल्या उपरांत त्यो रिती बदलूंक जाय, पूण त्यो जेन्ना बदलनात त्यो मागीर दुसऱ्यांचेर कोश्ट कशें जातात, एक भार कसो जाता, ओजें कशें जाता आनी ताचो नवोय समज घेवपाक कोण तयार आसना, ना म्हूण तो काडून भायर उडोवपाकूय कोण राजी जायना. आतां तरी एक तर आमकां कायदो आसलेलो, आदले भाशेचो मातयेचो बुडकुलो आसूंकूच जाय म्हणल्यार हो तर कायदो आसलेलो जाल्यार तें आतां कोताक येना. कित्याक घोडी मातयेचीं आयदनां त्या वेळार मोठ्या प्रमाणांत मेळटालीं आनी मेळटालीं रोकडीच. आतां स्टील आयल्या, दुसरे भाशेची मॅटिरियल आयल्या आनी तें भोव सोंपें जाता. पूण तो कायदो आतां तरी दुसऱ्याचेर थापलो जाल्यार जायतो लोक प्रश्न करतलो. पूण वेळ काळ बोलांदल्या उपरांत ह्योय वस्तू पयस पयस वेतात, पूण थोड्यो वस्तू तेच भाशेन मुखार गेल्यो जाल्यार त्यो मागीर खुशालकाय दिनात. पयले सुवातेर आयचे आमी शुभ वर्तमान आयकलां. जो कोण कोडकार आसलेलो ताणें पयस रावपाक जाय आसलें आनी त्याचे आमकां पुरावो पयल्या कोरारान मेळटा. जो कोण दुयेंत आसा ताणें शिमाचेर वचपाचें आपणाच्या गांवच्या, आनी इतलेंच न्हय, एक हात आपणाच्या वयल्या ओटांचेर दवरून आपूण मेळो मेळो म्हूण बोब मारपाची. जें कितें आमी आमच्या भारत देशान गोडे दलीत म्हणटा तांचे सभे करतालीं तेच भाशेन हो मागीर एक भार आनी ओजें कशें ह्या समाजांत घडोवन आयलें. जरी तर भारत देशान सावळे लेगून आमी वचोंक सोदनासलीं, कित्याक कास्ट सिस्टम हो चड व्हडलो कितें तरी दिसतालो आनी ह्या लोकांक भायर आयताले तेच भाशेन ह्या लोकांक चडशीं जातालें. ते हात आपणाच्या वयल्या तोंडार ओटांचेर दवरून मेळो मेळो म्हणप हें एक सारकें नॅगेटीव, वायट आनी हाचो अनुभव जायते लोक ताचो घेतालो. जीं कोण बरीं आसतालीं तीं घोडे म्हणटालीं आपूण तरी बरो आसा, पूण जीं कोण सोंसतालीं तीं खरेंच जायते भासांनी त्रास कशें सोंसतालीं. असले जायते भाशेन रिती रिवाज, थोडे नेम कायदे समाजांत आसात. ना म्हूण तूंय काडूंक सोदिना, ना हांवूय काडूंक सोदिना. कित्याक घोडे म्हाका तें बऱ्याक पडटा. अशें न्हय की हांव गिरेस्त सादो कसो, पूण दुसऱ्यांक दमाक म्हाका बरें पडटा. ताका लागून घोडे ते कायदे बऱ्याक कशें पडटा तशें दिसता. पूण जितले फावटी हे असले मनीस कोस्ट त्रासान दुयेंत आनी हो कायदो जावन आसा पिडेक लागून. आदल्या करारान समज होय आसलेलो, जो कोण पिडेंत सांपडला म्हणजे तो पातकी. थियरी ऑफ रेट्रिब्युशन. जरी तर तुवें पातक केला जाल्यार तुका पिडा जातलीच. म्हणजे पिडा आनी कसलेच कारणाक लागून जावंक जायना इतलो समज तांचो आसलेलो. जायते फावटी आमी चिंतता न्हय, म्हज्या घरा वायट आयला कित्याक हांवें कितें तरी पातक केला. थियरी ऑफ रेट्रिब्युशन. पूण सदांच अशें आसना. जायते फावटी देव आपणाची महिमा दाखोवंकूय एक एक फावटी थोडे त्रास कशें पडटा. ताका लागून भाग्यवन पावल म्हणटलो, देव रावता तुका सारको नितळ करपाक, टू प्युरिफाय यू लायक अ सिल्वर, प्युअर सिल्वर. आनी हे रिती रिवाज जायते जाणांक दोमावन दवरताले. असले मनीस जेन्ना जेजू मुखार आयले, जेजू जावन आसलो तांची सोडवण. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां कळटा तो कोडकार जेजू बोगलीन येता, दिमी मोडटा आनी म्हणटा, तुका खुशी आसा जाल्यार म्हाका बरो कर. आनी जेजू म्हणटा, म्हाका खोशी आसा, आय वॉन्ट टू. आनी हांगा देवाची खोशी आनी ह्या मनशाचें मागणें काय बरें. ह्या मागण्या भितरूय
एक फोर्स ना म्हण सारकें कंपल्शन ना तुवें करूंकूच जाय जेजू अशें ना तुका खोशी आसा जाल्यार आनी जेजू म्हणटा वय म्हाका खोशी आसा आय वील आनी तो बरो करता पिडेन जो मनीस कश्टवतालो जो कायदो 500-600-1000 वर्सां पयलो बांदून हाडलेलो त्या कायद्या लागून तो कश्टवतालो आनी भायर समाजांत आसलेलो आयज तर आमी म्हणलें पातकांक लागून कोडकार जाला ही इज हॅविंग दॅट लेप्रेसी बिकॉज ऑफ सीन आमी म्हणटली ना आतां आमचे लागीं वखद आसा वेळ काळ येता तेन्ना ह्यो थोड्यो वस्तू भायर मारूंक जाय आनी असल्या वेळार जेजू थंय आसून ताका बरो करता आनी हे लोकांच्यान समजोंक जायना कित्याक पिडा बरो करप म्हणल्यार पिडा रोग बरो करप म्हणल्यार पातक बोगसोवपाक जाता फकत देवाच्यान जाल्यार हो कोण पिडा बरो करपी आनी हो पातकां कशी म्हूण बोगशिता ताका लागून हो एक मोठो प्रश्न आसलेलो जे कोण हो कायदो घेवन आसलेल्यान दोमाक सोदताले तांकां जावं ते फारिजेव जावं सादुकी जावं आनी असल्या मनशां आड जेजू ह्यो करण्यो करून दाखयता कित्याक जेजू जावन आसा व्हडलो कायदो ही इज द लॉ आनी ह्या कायद्या मुखार हे सगळे कायदे सोकला पडटात मोगाळ भाव भयणीनो जेन्ना हे पॅन्डेमीक जालें आनी सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयकलां तेन्ना आख्खो संवसार कश्टवतालो आजून पासून कश्टवता गोडी थोडीं जाण आमी सिरियस ना पूण थोडीं जाण जाय तो भलायकेचो कुयदाद घेता ताका लागून जो कोण पिडेन सांपडला कश्टवता आनी कश्टवला ह्या पिडेक लागून तांकां खबर आसा ही पिडा कितें कोत्ता ती जीं कोण कश्टवलीं नात आनी गोडे दुसऱ्याचे जिवितूय रिस्कार घालतात गोडे तांकां समजून येवंक ना इतलेंच न्हय जीं कोण नॉर्मली सादेपणान लेगून जीं कोण कश्टवतात आपणाचे पिडे वाटेन भलायके वाटेन तांकां खबर आसा देवा मुखार वचप म्हणल्यार कितें तें बरी भलायकी आसल्यार जायते पावटी आमी देवा मुखार येना मोगाळ भाव भयणीन आनी हेंच गोडे मनान दवरून ही आख्खो संवसार कश्टवता म्हूण मनान दवरून गोडे पाप सायबान मायाच्या म्हयन्या देवा लागीं मागलेलें एक मागणें उबारलेलें आनी त्या दिसा गोडे आमी सगळ्यांनी हें लायव्ह स्ट्रिमींग पळयलां जायत पाप सायबाचें हेंच मागणें आसलेलें दिमी घालून आमकां निवार पूण तुजी खोशी देवाची कडेन खोशी आसा जायत पूण म्हजी खोशी जायते पावटी हांगा थंय वचपाची आसा जाय आनी हाका लागून जायते पावटी आमी म्हणटा देवाची खोशी कित्याक आमचे सगळें अशी ना बरी ना अशें न्हय देव सदांच बरें करूंक आशेता आमी कितलीं जाण देवाच्या मोगान ताचे येवजणे प्रमाणे जिवंक सोदतात हाव मेनी ऑफ अस आर इन सिंक विथ द लॉर्ड आनी देवाची खोशी केन्ना ती तो जाणा कितें बरें तें मोगाळ भाव भयणीनो भलायकी पासो तो दीस भेटयल्लो आसा जायती जाण गोडे आमकां जायतीं दुयेंसां आसत डायबिटी आसत गोडे आनी कसले प्रश्न आसत थोड्यांक कांकराचें दुयेंस आसत न्हू जायते भाशेचे पिडा आसा असल्या वेळार आमी देवा सरशीं दिमी घालून मागूंक भोव गरजेचें जायते पावटी आनी लोकूय म्हणटा आमचींच भाव भयणां म्हणटात जेन्ना त्रास येतात तेन्ना आमी देवा लागीं येता ना जाल्यार कोणी येना वो दुसरे पावटी जेन्ना खरेंच येता जाल्यार देवाक अनुभवला जाल्यार जरी तर आमकां देवाचो अनुभव ना जाल्यार ही मिसाची भेट लेगून एक चालती रीत जाता पूण देवाचो अनुभव आसा जाल्यार ही मिसाची भेट एक रीत न्हय पूण एक व्हडलें मागणें जाता आनी हातूंत मागीर दूख कशें मेळना पूण सदांच खुशालकाय मेळटा जरी तो तें बसप जावं उठप जावं दिमी घालप जावं जबाब दिवंक जावं हातूंत खुशालकाय मेळटा पूण हें घडटा जेन्ना हांव जेजूक अनुभवता तेन्ना जरी तर हांवें अनुभवंक ना जरी तर हांवें देवाचो मोग अनुभवंक पावंक ना जाल्यार आमचें जिवीत शेळमळायेचें जातलें हे रिती रिवाज एक पेज कसो पडटलो आनी जायते पावटी ही मिसाची भेट भार कसो जाता कित्याक दिसता की हें पयलेंच सावन दिलां अशें न्हय ही मिसाची भेट
दिसा दिसपट्टी आमी तर जियेलीं जाल्यार हो भार न्हय पूण खुशालकाय जातली. आनी हेच मिसाचे बेटेन जायत्यो मिलाग्री घडटा, पूण सगळीं आमी एकामेकाक मेळो नाव आनी सांगोकूय पावोन हांव, कित्याक आमी भियेतांव जायते पावटी जेजूची खबर सांगूंक. जे भाशेन ह्या कोडकारान केलें, ताका सांगलेलें सांगो नाका, वेद आतां कळयता, पूण आमी कितलीं जाणान आमचे जेजूची खबर सांगून भावार तोखंड केल्लो आसा? भोव थोडीं. जेन्ना कोडकार दिमी घालता, ही दिमी जावन आसा भावार ताची खुणां. हाका लागून ही मिसाची भेट एक रीत न्हय, एक कायदो कसो न्हय, पूण एक मागणें. आनी जायते पावटी आमी म्हणटा आमी आमचें मागणें बरें जायना, जाल्यार मिसाचे भेटेन देवाक भेटूंक येता हाचो एक मोठो प्रश्न. हो एक कायदो करूंक येता. कायदो करूंक येता जाल्यार ही मिसाची भेट एक चालती रीत जातली. जेजूच्या मांस आनी रगत लेगून ते आमकां फकत उंडो आनी सोरोच कसो म्हूण आमी घेतले हांव. आनी हाका लागून ताका मान रेस्पेत आसपाचो ना आनी बजवणूय आसपाची ना. देवा लागीं मागुया, जेजूच्या कुडी रोगतान आमकां धुवन काड. जेजूच्या कुडी रोगतान आमचे बीन वायटा विघ्नां निवार. आनी जेजूच्या कुडी रोगतान आमकां बरी भलायकी दी. आनी हेंच कूड आनी रगत जेजूचें ह्या आल्तारार आतां आमकां मेळटलें. जाल्यार भावार्थान हे मिसाचे भेटेन उरलेल्या बागान बरी भाशेन वांटो घेवया, चिंतुया आनी मानून घेवया की एक रीत न्हय, हो एक फकत कायदो न्हय, पूण हें जावन आसा एक व्हडलें मागणें. जें मागणें देवाक भोवन मान वता. तुमच्या नांवान सगल्याच्या नांवान यादनिकें उबारता ही भेटवणी. जाल्यार ह्याच मनान ह्या मिसाचे भेटेन भाग घेवया. आमची भलायकी पासो देवा लागीं मागुया. पुराय संवसार कश्टवता आनी आयज काल कार्निवाल आसा, फुडें जायतीं जाण खुशालकायेन म्हूण वेतेलीं, त्या उपरांत कितलीं जाण कश्टवतलीं आमकां खबर ना. त्याय आमच्या लोकांक ह्या देवा लागीं उबारुया की देवान आमचें सगल्या सवें काकलूत दाखोवं. आमेन. उबी रावया आनी आमचो बाबार्थ देवाक आमी उच्चारून कोळीत करुया म्हणून सत मानता देवा, सोर पदवेदार देवा आनी स्वर्गांतली तुमच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं बरवीं सांबाळलो, आंकवार मरी ताणें जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुसार सोडलो, तो मेलोन ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यार जो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तूंय तांची आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकठार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार थोड्यो गरजो आमच्यो देवा मुखार उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पिडेस्तां सवें आपलो गोवळी कुसको आनी वावर करतना पिडेस्तांच्या मानाक फावो तें मत दिवंक बावल्ल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी नागरिकांचे भलायकेक अदीक मत दिवच्या हुस्क्यान पब्लीक हेल्थ कॅअर हाचे बाबतींत फावो ते उपाय घेतल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. तरेकवार मारेकार पिडा सोंसतात तीं एकसुरपण, कोश्ट आनी निराशीपण भोगतात, तर आमी तांचे कोश्ट ल्हव करूंक, तांच्या एकसुरपणांत तांकां सांगात दिवंक, तांच्या निराशीपणांत तांकां बुजोवन दिवंक, सगल्या पिडेवंतांक जेजूची पकवणी मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर.
कोविड-19 ह्या व्हायरसाक लागून जायत्या जाणांक पिडे आसात. जायतीं जाणां एकसुरपण भोगतात वो जायत्या जाणांची मोगाचीं मनशां हे पिडेक लागून मरून गेल्यांत. तांकां सगल्यांक जेजूची पेकोवणी. मरून गेल्यांत तांकां सासणाचें सूख. दुकांत आसलेल्यांक जेजूची बुजवण आनी आम्हा समेस्तांक हे पिडेंतली राख आनी सांबाळ म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. मोगाळ्या बापा, ही थोडी मागणी आमी तुका उबारल्यान ती आमकां फावो करूंक मागता. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. बेटोणेक आमी गीत घेवया. C24, पेज 38. C24. मातीचे भांगर करून शोधताय तूं एकाच सुत्रान. मातीतून आमचे जिणे भांगर कर पवित्र आत्म्यान. दयाळ बाबा, भक्तीपणान किरकोळ ओळख्या जिविताचे तुका वखदान आमचे वरदान. तुका वखदान आमचे वरदान. तूं सोपूत जीवन जेजू मोरीत भांगर आमचें. आमची जीण बदलू नाका. जेजूचें जिवीत जावचें. दयाळ बाबा, भक्तीपणान किरकोळ ओळख्या जिविताचे तुका वखदान आमचे वरदान. तुका वखदान आमचे वरदान. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, हे म्हज्यान तुमचें बलिदान सोरपोदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपले पवित्र देवाक सर्वस्पोद मानून घेवं. सर्वेस्परा, हे भेटोवणे वरवीं आमची काळजां नितळ निर्मळ जावं आनी आमची जिणेची चाल नवी जावं आनी तुजी खोशी पाळूंक आमकां गोठाय मेळूं. हे पुरी सर्गीचें इनाम आमी जोडूंक पावूं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. हय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपोदवेदारान सासणाच्या देवा, सर्व काळ्यान सर्वताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक उलटुवें रोचलें. ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारकेची केली. ह्या खातीर सगळीं रोचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकणटा तारण मेळ्ळोली तुजी पोरजा. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिन वाचता तुज्या संता भक्ताची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Dorparazo सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार बोल्या तुझ्या वैभवान. उंचोर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय.
बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड, तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यान सासणीक कराराचें रगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी फेर्रा आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जिवंतपणाचो बरमसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माई सांगाती, भाग्यवन धर्मदुतान सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. जेजून आमकां मागणें शिकयलां तें आमी सगळीं बरोबर उच्चारुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाकार आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशनात रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुती सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. क्रिस्ताची शांती.
देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटले आमची काकुतकोर देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटले आमची काकुतकोर देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सगलीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. कोमयावच्या वेळार आमी गीत घेवया D16 पेज 55 D16. Jezu moja kirkol mozot mo Uncian saliar tace viduțetli Tori duce carismo valdole Makato soț sorun vozunaka Tori duce carismo valdole Makato soț sorun vozunaka Pan Bóg laglia mocia odmiak Jezu Moce cantuns sorga velea unia E Jezu e tu ca și un rauta Duce și vai cosloți maka ciuna E Jezu e tu ca și un rauta Duce și vai cosloți maka ciuna Gori bace tu vem mirar getle Durbolangir Jesu pidor soroi Tu Jesu bun Duci obit pescai Iunie Jesu Corib carzant moceam Tu Jesu bun Duci obit crescai Iunie Jesu Corib carzant moceam Tu so atlaum Echets corten Jesu Cor futlolio Curi salio nirbol Acance cor Maca futla saiba Maca atlai Nirmol corun novor Acance cor Maca futla saiba Maca atlai Nirmol corun novor जेजू आमच्या काळजांत जियेता जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा.
तुजे सरशिलो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, स्वर्गीच्या स्वादीक जेवणान आमचे भुकेल्ले आत्मे तुवें दादोशी केल्याय. आमचो खरो जीव सांबाळटा ते पोसण आमी सदांकाल आसूंक निर्मी. आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. मातशें बसूया. फुडल्या सुमानाच्यो कळोवण्यो. पयले सुवातेर फाल्यां आयताराच्या दिसा सदांची पुरी 3 मिसां आसतलीं. 7:30 वरांचेर कोंकणी भाशेन, 9 वरांचेर इंग्लीश भाशेन, 10:30 वरांचेर आमचो पयलो कम्युनियम आसा. हे आमच्या भुरग्यां पासतूय तुमी मागचें. आनी सांजचे 5:30 वरांचेर कोंकणी भाशेन. सदांच सोमाराक मंगळाराक आमची मिसां आसतात दिसपट्टी 7:45 वरांचेर. सोमाराच्या दिसा कोंकणी भाशेन जालें जाल्यार मंगळारा दिसा इंग्लीश भाशेन जाता. फुडल्या सोनवारा सांजेर 5:30 वरांची मिसाची मांडावळ करपाक कोंकणी भाशेन झोन 7 आनी हाची कॉर्डिनेटर जावन आसात सुजेत रॉड्रिगीस, आलिंद परेरा. झोन 8ची कॉर्डिनेटर जावन आसात वाली लिमा फेर्नांडीस, इवॉन रिबेरो. आनी ह्या मिसाक वॉलंटियर जावन आसात टीम नंबर 4 आयतारा दिसा 7:30 वरांच्या मिसाची मांडावळ करपाक जे कोंकणी भाशेन जातलें झोन नंबर 9 आनी झोन नंबर 10. झोन नंबर 9ची कॉर्डिनेटर जावन आसात आंतोनियो बरेटो, सुकोरिना फेर्नांडीस. आनी झोन नंबर 10ची कॉर्डिनेटर जावन आसात एंड्रू रॉड्रिगीस, पॅट्रिक डायस. टीम नंबर 5 ह्या पंगडांतलीं वॉलंटियर्स ह्या मिसान आदार दितलीं. 9 वरांच्या मिसाची मांडावळ करपाक इंग्लीश भाशेन झोन नंबर 11 आनी झोन नंबर 12. झोन नंबर 11ची कॉर्डिनेटर जावन आसात जोसेफा पिंटो, डोमिंगोस फेर्नांडीस. झोन नंबर 12ची कॉर्डिनेटर जावन आसात जूड डांचो, मालुशा फेर्नांडीस. ह्या मिसाक वॉलंटियर्स जावन आसात टीम नंबर 6 हातूंतलीं. आनी सांजेर 5:30 वरांचेर कोंकणी भाशेन मीस जाता. त्या मिसाची मांडावळ करपाक झोन नंबर 13, झोन नंबर 14. झोन नंबर 13तलीं कॉर्डिनेटर जावन आसात मिरा फेर्नांडीस, फ्रांसीस जॉर्ज. झोन नंबर 14ची कॉर्डिनेटर जावन आसात फर्नांडा वालस, जुलियस फेर्नांडीस. ह्या मिसान वॉलंटियर्स आसतलीं फ्रॉम टीम नंबर 1. मोगाळ भाव भयणीनो, येता त्या बुधवारांतावन आमी गोबराचो बुधवार समोरमतल्या आनी प्राचीत काळांत आमी भितर सरतल्या जाल्यार ह्या दिसा आमी मास खावचें न्हय. भोव करून 14 वर्सां जाल्लीं आसात ते भुरग्यांनी आनी त्या उपरांत 14-15 आमी मास खावचें न्हय आडवारचें. तेच भाशेन उपास करूंक जाता 18 ते 59 ह्या वर्साची पिरायेची जी लोक आसात तांणी 18 to 59 years. कळीत करूंक सोदता की 21 तारखेर आमची वॉकिंग पिलग्रिमेज आसतली सांकवाळ हांगा. पूण हे पिलग्रिमेज ही जी आसा ताका 3 भाशेन हे पावटी बरे भाशेन हें करून हाडल्या, मांडोवन हाडल्या. पयले सुवातेर सदांचे भाशेन जेन्ना सांकवाळ आमची पॅरिशनर्स वेतालीं, फिरगोजकारां नांवां दितालीं आनी वेतालीं, पूण हे पावटी फकत 3 जाणांन वचूंक जाता. आनी ती 3 जाणां आमच्या इगोर्जे नांवान सांकवाळ वेतेलीं. पूण जे कोणाक वचोंक जायना कित्याक 3 जाणांक चान्स मेळ्ळो म्हणटकूर उरल्यांनी आमच्या फिरगोजकारांनी इगोर्जे लागीं पिलग्रिमेज करूंक जाता, यात्रा करूंक जाता. कशे भाशेन ह्या दिसा 21 तारखेर आमच्या फिरगोजकारांनी इगोर्जे लागीं चलोन येवंक जाता. जी कोण मिसाक येता चलोन येवपाचें, परतून वेता तेन्ना चलोन वचपाचें. बाराबोर मागणें करूंक येयल्यार वायट न्हय आनी बरें जावपाचें.
कुटुंब बराबर चलोवन आयलो जाल्यार ही यात्रा हे भाशेन आनीक फळादीक जातली. जे कोणी येवपाक जायना, ज्या आमच्या फिरगोजकारांनी इगोजें येवपाक जायना, जावं पॅन्डेमिकाक लागून वो बरी नात देखून वो आनी कसल्या कारणाक लागून ताणें घरांतूच ही यात्रा करची. आनी ही यात्रा ताणें आपणाच्याच घरांत तर एक बॅल्कनी आसा, वरांडा आसा जाल्यार तो एक पासय मारपाची तेच करूंक जाता. हे भाशेन हे यात्रेंत आमी भागीदार जातले जाल्यार ही वॉकिंग पिलग्रिमेज फकत सांकळ वेता तांकांच न्हय, आमकां सगल्यांक आनी पिराचीत मनान आनी देवाची बेसांवां घेवपाक हे आमी केल्यार जायते उपकाराची आनी तयारी आमची प्राचीत काळांत जातली. तेच भाशेन आमी बुधवारा दिसा आनी शुक्रारा दिसा खुर्साची वाट आडवारून दवरल्या जाल्यार ही खुर्साची वाट बुधवारा दिसा इंग्लीश भाशेन जातली सांजेर 6 वरांचेर आनी शुक्रारा दिसा कोंकणी भाशेन जातली सांजेर 6 वरांचेर. जेन्ना ह्या बुधवारा दिसा आमी तयारी करता तेन्ना फिरगोजेचे यादनीक आनी आमचो कपेलांव सान सेबास्तियानाचो ते मागण्यांत आसतले जाल्यार ह्या दिसा यादनिकांक तुमी मातशें मेळचें न्हय, भेट करची न्हय म्हूण आमची मागणी. पूण तरी आसतना ज्या कोणाक दर्या अनॉयंटींग जाय पिड्यास्ताची मागणी कमिन्यांव जाय, कुमसारां जाय, ती आमी ना म्हणचें ना, पूण दुसरो वावर करूंक तुमच्यांनी फुडल्या दिसा येवंक जाता. तेच भाशेन आमी कळीत करता फिरगोज गवळी सभेची जी वांगडी आसात तांकां फाल्यां जमात आसतली 14 तारखेर सांजेर 6:30 वरांचेर आमचे इगोर्जेन. जाल्यार ह्या सगळ्या वांगड्यांनी हे पवित्र फिरगोज गवळी सभेचे जमातीक हाजीर जावचें म्हूण आमचें मागणें. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गीत घेवया. F21 पेज 95. F21. Gloria utracia uswarian, संसारांता आमी वचूंक जाय, जिविताच्या उड्या पोसल्यान. संसारांत आमी वचूंक जाय, एकामेकान आनी बाबार्थान, सदांच करी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या जिविता वाडे तूं आमकां सांबाळ दवर दुनियान. एकामेकान आनी बाबार्थान, सदांच करी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या जिविता वाडे तूं आमकां सांबाळ दवर दुनियान.